Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. केंद्रीय घर खात्यान 4 मार्चाक ओसीआय कार्ड धारकां विशीं नवीन राजपत्रीत अधिसुचोवणी जारी केल्या. हे अधिसुचोवणे प्रमाण ओसीआय कार्ड धारकांचे स्टेटस आतां विदेशस्थ नागरिकां भशेनूच. गोंयांत आपल्या फामिलेक पयशे धाडटले जाल्यार तांकां फेमाचे नेम लागू. ओसीआय कार्ड धारक केंद्र सरकाराच्या परवान्या शिवाय पत्रकारिता, पर्वतारोहण, मिशनरी वा तबलिकी सारकिल्या कार्यावळी करूं शकनात. काँग्रेस म्हणटा यूपीए सरकारान ओसीआय कार्ड धारकांक दिल्ल्यो सवलती मोदी सरकारान काडल्यो. एनआरआय गोंयकारांक चडूच बादतले. Indian ministry of home affairs हांणी एक गॅझेट नोटिफिकेशन काडलां. जे पयली नोटिफिकेशन आशिल्ली, खास करून जो स्टेटस एक दिल्लो ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया, जाका आमी ओसीआय म्हणटात आनी गोंयांत भोव करून आमी ताका नॉन रेजिडेंट गोवन्स म्हणटात, हेंचो जो स्टेटस आशिल्लो तो स्टेटस हे नोटिफिकेशन चेंज करता. हे जे गोंयकार आमचे भायर काम करतात आनी गोंयांक प्रोटेक्ट करतात, गोंयची इकोनॉमी प्रोटेक्ट करतात आनी प्रमोट करतात, जांकां गोंय सरकार एम्प्लॉयमेंट दिवपाक शकना, ते आपल्या कुटुंबाक मदत करपाक भायल्या देशांत काम करतात आनी तांचो इंट्रस्ट पयलींच्या युनियन जो काँग्रेस सरकार आशिल्लो यूपीए, तांणी तांकां वेगळो स्टेटस दिवन तांकां प्रोटेक्ट केल्ले. मोदी सरकारान आश्वासन दिल्लें की तांकां डबल सिटीजनशिपाचो तांकां सगळे इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करतलो, पूण आमचे खुबशे देशबांधव जे देशप्रेमी आपली सिटीजनशीप कॉम्प्रोमायज केली ना, तांकां ह्युमिलेट करतात आनी तांकां जे रायट्स एंड प्रिविलेजीस ज्यो आशिल्ल्यो दिल्ल्यो गेल्ल्यो त्यो ह्या नोटिफिकेशना मार्फत विथड्रॉ करता. आनी असलो जो ड्रॅकोनियन नोटिफिकेशन आसा ते ताबडतोब केंद्र सरकारान विथड्रॉ करचें. मुख्यमंत्र्यान अजून हातूंत लक्ष घाल्लें दिसना. विचारल्यार म्हणटा नेमकें कितें तें खंय पळयता. आनी एक विशय, सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन काडलां ओसीआयच्या हितूंतल्यान, जर भायर रावपी भायर कामाक आसपी कोण जर रेमिटन्स आपले पयशे धाडटा जाल्यार ताका फेमीचे क्लियरन्स लागता. म्हणजे गोंयकार खुबशे जाण भायरान अशे तरेन नोटिफिकेशन केंद्रा कडेन विशय पळयता पयलीं हांव.